Like, subscribe and get notified. Fire broke out at the crematorium structure in Mirabagh, Savodame on Thursday morning. The incident has raised suspicions who believe it may have been set intentionally. Fortunately, with the efforts of the Kurchurem Fire Brigade and residents, the fire was brought under control. Local Punch Sanjay Naik informed the Kurchurem police, who turned out immediately and began investigating the matter. हांव आसा मिराबाग भागाक आनी आयज सकाळी हांगा जी एक स्मशानभूमी आसा ते स्मशानभूमीचे घर आसा तितूंत सगळे सामान दवरले गेल्ले वयता थंय अचानकपणे उजो लागलो आनी उजो लागून पळोवंक शकतात की सगळे जे ते घर आसा बांदलेले ते सगळे डिस्ट्रॉय जाल्ले आसा. आतां पळोवंक शकता पोलिसी हांगा येयल्ले आसा इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर. आतां जे हांगचे गांवचे जे लोकांचे म्हणण्या प्रमाणे तांकां खंय तरी सकाळी जेन्ना उठले तेन्ना पळयलें की खंय तरी धुंवर येतालो. तेन्ना वचून पळयलें तेन्ना तांकां कळोन येयलें की खंय तरी ते मसणीक उजो जो त्या घराक आसा तो पेटलोलो आसा आनी तेणी तो पालोवपाचो प्रयत्न केलो पूण खंय तरी मागीर तेणी फायर ब्रिगेडीक फोन करतकीर हांगचे जे कुर्चडे फायर ब्रिगेड आसा तेणी येवन जो उरलेलो उजो आसा हो पालोवपाचें काम केलें. आतां हे जे गांवचे आसा ते म्हणटात की खंय तरी तांकां शक आसा की कोणी तरी हेका उजो लायला आसतलो. आतां हेजी तपास जी आसा हे कुर्चडे पोलीस करता. सकाळ फुडें म्हाका एक 5:30 सुमार फोन आयलो आनी पालो तुमच्या मुसळीन पालो उजो पेट्टा म्हणून हांव थंयच्यान मागीर रोखडो येयलो आनी पळयत जाल्यार कंप्लीट ऑलमोस्ट एक 90% आमगेली जी रूम आसा दोनी ते जळले आनी त्या भायर आमची जी लाकडां आसा आमी स्टोर करून दवरता तीवूय जळ्ळी. आनी तसो म्हणजे सांगपाक जाय म्हणल्यार कितें की थंय उजो लागपाक नॅचरल उजो लागपाक प्रश्न ना कित्याक ती जो रूम आसा तो भितर आहा आनी तेजे नंतर थंय लायटीचें कांय कनेक्शन ना किंवा आमचे जे लायट गेल्या हेजे माड्याल्यार गेल्या ते वयर हेजे भायर आसा आमचे कॉम्प्लेक्सा भायर आसा. म्हणजे कितें तरी कोण तरी मुद्दम लावपाक असो एक सस्पेक्ट म्हाका दिसता की भायर करड बी ना खंयच्यान सपोज कोणें शिगार उडयले आनी थंयच्या भितर उजो पेटोवन गेलो तशें ना कित्याक थंय सगळे पेवर्स घातलेले आसा आमी. आनी अशें दिसता की कितें तरी कोणें वायट बुद्दीन किंवा कोणी सोरबेबद्यान कोणें पिवन लायला अशें कितें जावं शकता ना अशें न्ही पूण तसो कांय दुबाव ना म्हाका कोणाचेर स्पेसिफीक मनशाचेर तशें कांय ना. पूण इट इज अ फर्स्ट इन्सिडंट अशें दिसता म्हाका आमच्या गांवांत कित्याक आतां आमकां इतकी वर्सां ह्या गांवांत जालीं पूण अशें केन्ना जावं ना आनी हेजे पयलीं आमी केन्ना आयकलेंय बी ना. इट इज अ फर्स्ट इन्सिडंट. आतां आमी पयला कितें दवरताले तुमी ते तितून भितर मेजर म्हणल्यार आमगे लाकडां आसतालीं एक स्टोर आसतालो स्टोर रूम आहा थंय आनी भायर ते लाकडां स्टोर करताले आनी भितर आमगे सगळें ते पेट्रोल थोडें आसतालें खोरें आसतालें कायल आसताली जे गरजे आमी तेका तो सेपरेट रूम आहा दवरताले आनी बाकी तशें कांय नासतालें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.